Like, subscribe, and get notified. आणि सिटीजनशीप दिता आसतना गोंया खातीर आमकां अभिमानाची गजाल आसा. मिस्टर जोसेफ फ्रांसीस परेरा हांकां आमी आज सिटीजनशीप दिता. तो आमच्या मदीं आयला हांगासर. गोंय मुक्त जावच्या पयलीं पाकिस्तानान फॉर फर्दर कराची हांगासर फर्दर स्टडी करपा खातीर तो गेल्लो आनी ताज्या उपरांत गोंय मुक्त जालें आनी परत तो येता आसतना ताका थंयसर पाकिस्तानची सिटीजनशीप घेवची पडली. त्या वेळा टायमींग खातीर तेणी आपलें एड्युकेशन थंयसर कंप्लीट केलें. देन ही हॅव शिफ्टेड टू द गोवा. तो गोवन बायले कडेन लग्नय जालो. ताजी मिसीस गोंयची आसा. तेन्ना लग्नय जालो आनी ताज्या उपरांत तो गोंयांत रावतालो. बट ताजे कडेन सिटीजनशीप जी आशिल्ली ही ताजे कडेन नासली आनी म्हणून तर आमी म्हणटा की हिंदू, सीख आनी कॅथलीक ओके बौद्ध ह्या लोकांक जी सिटीजनशीप जी दिवपाक जाय आशिल्ली जे तेद्या वेळार म्हणजे भारताचेच नागरीक पाकिस्तानात आसले आनी पाकिस्तानांतल्यान भारतांत येवन रावले पण तांचे कडेन सिटीजनशीप नाशिल्ली. जो लिगल हर्डल क्रिएट करपा खातीर सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो केलो आनी ताज्यानुसारूच तांकां आयज सिटीजनशीप जी आसा पळय ती आमी दिता. म्हाकाय खूब खोस भोगता की आमच्या एका गोंयकाराक आमी आज ती गोंयांत सिटीजनशीप सर्टिफिकेट तेजी हांगा दिता. ताका आमी हांगासर आफयलाय बी. अशे गोंयकारूय बी आजुनूय आसतले. आमी आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्या वतीन सर्च केला जाका जाका दिवपाक जाय तेंच्यांनी आमकां एप्रोचूय करतो. आमी फेसिलिटेट करता म्हणून सांगलां. त्या खातीर अशे कोण जे आसात तेंच्यांनी सिटीजनशीप ही घेवपा खातीरय बी हांगासर तें कांयच हांगासर आफयलां. म्हणजे हांव तेजी जस्ट इन्फॉर्मेशना खातीर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया नोटिफिकेशन GSR 172E dated 11/3/2024 has notified the Citizenship Amendment Act 2024 and providing the provisions of the grant of the Indian citizenship to the person who are eligible under Citizenship Amendment Act 2019. A person belonging to the Hindu, Sikh, Jain, Buddhist, Parsi and Christian communities of the Afghanistan, Bangladesh and Pakistan या तीन देशांतल्यान who came to India up to the date 31/12/2014 ह्या डेटी पर्यंत जे आयिल्ले तितक्यान in Goa an application was received by the authorities and who are the required to process and decide on the application. The applicant Mr. Joseph Francis Pereira is a Pakistani citizen currently residing in the Kasaulim, South Goa. And Mr. Joseph has married to an Indian citizen Mrs. Marta Pereira in the year of 1978 and residing in the Indian consulate since 11/9/2013. Okay. Mr. Joseph has the roots from the India and he and his parents were born in Goa. However, prior to the Goa liberations, Mr. Joseph moved to the Pakistan for his higher studies and works and become the Pakistani citizens. It is our privilege to give him the Indian citizenship under the Section 6B of the Citizenship Act 1955, who is also the married to a citizen of Indian fulfilling the condition under Section 5(1)(c) of the Act. या ऍक्टाच्या नुसार ताका आज आमी आमची सिटीजनशीप दिता सर्टिफिकेट. Watch on Herald TV.